सदांच आमकां जागरण करचें पडटा. सरकाराचो नारो कितें आसा 2019चो, हर घर नल हर घर जल. आतां आमचो शिरशिरे वाड्याचो जाल्लें कितें आसा, हर घर नल येता आनी हर घर बील येता. उदकाचो कांयच हें ना आनी जशें सिस्टमॅटीक उरलेलें. पळयत जाल्यार 2 दीस उदक येयलें आमकां. तिसऱ्या दिसाच्यान आशिल्लो प्रॉब्लेम 13 मार्च आनी टील आयज डेट आसा 7 तारीख जुनाची. पावस लागलो तरी पूण उदकाचो आमकां कांयच आमचो प्रश्न सुटाव जालो ना. टँकराचें उदक धाडटा. आमची भुरगीं बाळां आसा, ल्हान ल्हान भुरगीं, कितें करपाचें सर? सदांच उठून तांकां टँकराचें उदक घालपाचें. मातयेचें उदक आसता तें एक एक टायम. फाटल्या दिसांनी सगळें मातयेचें उदक आसलें. फक्त मरणाक येयलो कोणाचें तरी मेल्लो तेन्ना एकदां येयल्लो तेन्ना तेका हांवें पळयलां. अशी काय तेन्ना हांवें तेका केन्ना पळोवना. हांवें आतांच हायलायट केला पळय. दोनच गजाली खातीर येता म्हणून, एक इलेक्शना वोटिंगाक आनी कोणा कोणाक कितें जाता तें. मल मेला तेन्ना एकदां पळयलें. माझे नाव प्रदीप प्रभाकर गावडे. आम्ही आसा आता शिरशिरे अप्रमेत एरियेक. आमची पंचायत जावन आसा बोरी, मतदारसंघ शिरोडा. सो आयज आमी हांगा जमलेले कारण आमकां नळाक उदक सामको प्रॉब्लेम आसा. 1 वर्स जालें आतां. सकले वाड्यार म्हणटा 1 वर्स जालें, वयले वाड्यार 6-7 वर्स जालीं. आनी डबार म्हणटा तांकां उदकूच ना, पायपलायनूच ना तांकां. पायपलायन घातली आसा थोडी, तितून नळूच ना तांकां मुखार. सो तांकां उदकाचो इश्यू आसा सगळ्यांक सामको लोकांक. आनी कृपानगर एक एरिया. सो लोकांक अक्षरशः आतां आमकां तरी रातचे 2, 3, 4, 5 उठून उदक पळोवचें पडटा. येता गा म्हणून. एक फोन केला, आमी मोर्चे काडलो. पयलो फ्रस्ट्रेट जावन सामको एकदम मोर्चे काडला आमी मार्चाचे 13 तारखेक. मोर्चे काडले, गेले डिपार्टमेंटान गेले, आमी सगळे गागर मोर्चे काडलो. तेजे पळय प्रिंट पळय आमचे कडेन आसा पळय. सो मागीर थंयच्यान आमकां दुसरीच एई येयलो. लोकांच्या घरांनी भोंवलो सगळ्यांक. फालच्यान तुमकां उदक येतलें. एई सराफ तेणी सांगलें, सरान सांगलें की तुमकां उदक येतलें फालच्यान. आनी जशें सिस्टमॅटीक उरलेलें. पळयत जाल्यार 2 दीस उदक येयलें आमकां. तिसऱ्या दिसाच्यान आशिल्लो प्रॉब्लेम 13 मार्च आनी टील आयज डेट आसा 7 तारीख जुनाची. पावस लागलो तरी पूण उदकाचो आमकां कांयच आमचो प्रश्न सुटाव जालो ना. 13 तारखेक आमी दागान मोर्चा घेतलो, गागर मोर्चा. दुसरे दीस थोडे आमचे तितूंतले थोडे लोक आमदारा कडेन गेले, स्थानीक आमदार कम WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर कडेन गेले. तेणी सांगलें आमकां आपूण प्रश्न तुमचो सुटाव करता, पूण टील डेट अजून कांयच जालें ना. सदांच आमकां जागरण करचें पडटा. सरकाराचो नारो कितें आसा 2019चो, हर घर नल हर घर जल. आतां आमचो शिरशिरे वाड्याचो जाल्लें कितें आसा, हर घर नल येता आनी हर घर बील येता. उदकाचो कांयच हें ना, कांयच ना, कांयच ना. नळा उदक येना आमच्या. बील मात येता आमकां म्हयन्याक उस्तार सारकें. आनी लोकांक अक्षरशः अशें जाल्लें आसा की हेल्थ लोकांली जाम जाल्लें आसा. आयज थोड्यांक ब्लड प्रेशर आसा, थोडे डायबिटीस आसा. सो जागरण करून उदक येतलें ना येतलें तें करून लोकांलें हेल्थ जाम जाल्लें आसा. सो उदकूय येना. टँकर येता, पळय टँकर आतां तुमी पळोवपाक शकता, टँकर आसा आमच्या फाटल्यान. पूण टँकराचें सो खावपाचें काय लायकीचें उदक आसना. मदीं मदीं तें चिकोलूय आसता, तें आमी हायलायट केल्लें. ते म्हणटा मागीर एई सांगता की बाबा आपूण हें करता. आनी आतां सद्याक अशें कंडिशन जालें आसा की आमकां PWD कडेन 4 दीस उदक येना जाल्यार आमकां फोन करून भीक मागची पडटा उदकाक. आरे बाबा आमकां उदक सोडा रे म्हणून. घरांक उदक खावपाचें आसना, कांय मेळना आमकां आनी दुसरो सोर्सूय ना आमचे कडेन. सो आमकां भीक मागची पडटा सरकारा कडेन जावं PWD कडेन की बाबा आमकां उदक सोडा रे म्हणून. तेन्ना एक राती कडेन केन्ना येता आमकां उदक. मागीर 2 दीस परत 3-4 दीस परत आशिल्लें तशें येयलें जाल्यार येयलें. रातचें केन्ना 3-4 बी येयलें तें सुद्दां जागरण रावन पळोवपाचें. म्हाजे कडेन जाल्यार राती सुद्दां व्हिडियो आसा. 2:30 हांवें सामकें बारीक ड्रॉपिंग जाल्लें. इतलें बारीक धार पडटा तितलें. एक बिल्ल भरपाक 10 मिनटां लागता इतलें. अशें आमचें हॉरिबल कंडिशन जाल्लें आसा. आतां आमकां हे सकयले एरियेक 1 वर्स सुमार जालें. हे सायडीच्यान हे वाडाक 7 वर्सां जालीं. तांकां केन्ना 15 दिसांनी येता, येयलें जाल्यार येयलें. 15 दिसांचें सुद्दां येयलें जाल्यार ते रातचें केन्ना फातोडीचें 3 आमी दिसाचेर उदक केन्ना पळोवंकूच ना. दिसाचें उदक आमी पळोवंकूच ना. बील येता. बील सारकें कंटिन्युअस सारकें टायमार येता. 300 रुपया मीटर चलना आसतना 300 वाऱ्याचेर काउंट जाता. पयर सुद्दां आतां पयर सराफा हांवें व्हॉट्सअप केलें. 280 बील येयलें आमकां. ताका हांवें पर्सनली व्हॉट्सअप मेसेज केलें ताका, इतलें बील येयलां नळाचें. उदक येनासतना म्हणलें तुमी बिलां काडटा, हें भरपाचें काय ना म्हणून हांवें ताका व्हॉट्सअप मेसेज केल्ली. हो आतां एक लायनीचो प्रॉब्लेम हो काय ह्या वाठारांत सगळे ना ह्या वाठारांत चडशे ह्या वाठारांत 4 कडेन जालें आसा. 4 कडेन कृपानगरांक मेळना आमकां. कितें म्हणटा एई म्हणटा आपूण पळयता म्हणतो.
आणि काय ना आणि टेक्निकल रिझन ना आणि काय ना काच येयलो आता आम्ही कशे पहिली पंचायतीन कंप्लेंट दिली लास्ट जुनान तो म्हणटालो आपूण करता सरपंचाचें आन्सर आशिल्लें की पायपलायनीक प्रॉब्लम आसा पायपलायन आसा ती बारीक आसा आणि तिका प्रेशर घातलो म्हणटकीर ती फुट्टा सो आमी एक हें केला रेडी केला सर्क्युलर रेडी केला आनी दॅट वील गो टू कोणाक आमदाराक आमच्या आणि तो जेन्ना सर्टिफाय करतलो तेन्ना क्लियरन्स मेळटलें पायपलायन चेंज करपाक रायट फ्रॉम बेतोडा पायपलायन चेंज करपाक आयकलें 6 म्हयने हांवें कंटिन्युअस ताचे कडेन फॉलोअप घेतलो मागीर सरपंच जालो चेंज ताजे नंतर हांवें जेईक फोन केलो एईक फोन केलो एवरी डे तांचे जेन्ना फोन करता न्ही एक रिजन आसा पॉप्युलेशन वाडला दुसरें रिजन आसा पायपलायन वीक आसा तिसरें रिजन आसा कितें संप मारल्या लोकांनी 50,000 30,000 संप मारल्या त्या बिल्डिंगांनी तांचे भरता म्हणल्यार तुमकां पावना हांवें म्हणलें कितें तुमचे जर हे सगळे कन्सर्न्स तुमकां खबर आसा टेक्निकल जाल्यार म्हणलें तुमी पायपलायन तर चेंज करा नाल्यार तुमी नवी परमिशनां दिनाका दिता जाल्यार म्हणलें सगळें तुमी इन्फ्रास्ट्रक्चर सारकें करा आनी पायपलायन आनी लोकांक परमिशनां दिया तुमी सगळ्यो थंय बिल्डिंग्यो बांदल्या ते सगळे भरतले आमकां 3-5 पर्यंत आतां काल 5 मेरेन उदक येवं नाशिल्लें तेणें जशें सांगलें तशें हांव डेली संप म्हजो भरता काय म्हणून पळयतां संपान उदक पडना आतां टँकर वॉटर खाता कितलें हायजेनीक आमकां खबर ना कशें हाडटा क्लोरिनेटेड वॉटर हाडटा खंयच्यान हाडटा खबर ना फिल्टर आमच्या 2-2 म्हयन्यांनी पिड्यार जाता दॅट मिन्स क्वॉलिटी ऑफ टँकर वॉटर कितली हार्ड आसा ती ताजे वयल्यान सुद्दां कळटा आनी तेच जर कोण फिल्टर ना आनी डायरेक्ट पिता जाल्यार कितले रिस्क आसा त्या मनशाच्या हेल्थाक आता ऑलमोस्ट 1 वर्स जालें न्ही आमी तर कंटिन्युअस हांव आनी म्हजो नेबर आसा तो कंटिन्युअस ते जेईक आनी इवन एट नायट 2 o'clock ऑल्सो आय हॅव मेसेज टीम की लिटरली तुमी आमी वर्किंग प्रोफेशनल आसता सकाळ फुडें कामाक वचपाचें रातचें घरान उदक ना म्हणपाचें आनी आमच्या दुसऱ्या घराक वचपाचें आनी आमी रावपाचें हें कितलो तेंप आमी करपाचें पण सरपंच जे आसा ते तुमचे वटेन आसा तुमकां हेल्प करता काय ना कांयच हेल्प ना फक्त लेटरां घेता आय विल डू म्हणटा आनी सोडलें आनी मागीर सरपंचाक सांगलें जाल्यार तो आमदाराचें नांव घेता आमच्या हातान कांय ना म्हणटा आमदारा म्हऱ्यान हांव तरी वचूना ती गेलें आसतली जेईक आनी एईक सांगलेलें आमच्या हातान कांय ना आमी कितें करतले हँडवॉश करपाक इवन आत्तां हांवें हांगा रावच्या पयलीं हांवें पंचाक फोन केल्यार पंच सांगता आमच्या हातान कांय ना म्हणून म्हणजे हांवें ताका म्हणलें लिटरली की तुमी आमचे रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून थंय उबे रावता जाल्यार आमी म्हणच्यो कंप्लेनी कोणा कडेन दिवपाच्यो पंचाचें नांव देवेंद्र मिनिस्टर तुमचो कितें रिप्लाय आता आम्ही हांव वंदेश गावडे हांवें आतां 2016-17 PMO लेटर केल्लें 2016-17 PMO लेटर केल्लें मागीर पळय हांवें PMO लेटर केल्लें तेणी रिप्लाय दिला मागीर डिपार्टमेंटान आल्तिनाचो रिप्लाय दिल्लो म्हाका की हो अफ्रमेत शिरशिरेचो उदकाचो इश्यू रिसॉल्व जालो म्हणून रिप्लाय दिल्लो म्हाका परत मागीर हांवें पयर ऑक्टोबर 2025 परत PMO लेटर केलें की हें म्हणलें 14 एई आनी जेई रिप्लाय दिता तुमकां की हांगसरलो उदकाचो प्रश्न जो सुटाव जालो म्हणटा आनी तुमकां रिप्लाय दिता हें म्हटलें परत हांवें रिप्लाय मारलो पयर ऑक्टोबर 2025 की परत PMO लेटर केलें हें म्हटलें फोटिंगपण करता आनी तुमकां रॉंग मेसेज दिता म्हणून मागीर परत हांवें तेजेर परत रिप्लाय तेणी डिपार्टमेंटान धाडलो पळय तुमकां जाल्यार एक्शन टेकन रिपोर्ट येयलो तेजो PMO ऑफिसांतल्यान एज रिपोर्टेड बाय द असिस्टंट इंजिनियर 4 ऑफिसर ऑफ सब डिविजन 4 इज लुकिंग आफ्टर द मेंटेनन्स ऑफ वॉटर सप्लाय सिस्टम इन पोंडा तालुका द वॉटर सप्लाय इन पोंडा तालुका इज मेड फ्रॉम OPA नेटवर्क आफ्टर द कंप्लेंट फ्रॉम वंदेश concerned official of sub division 4 inspected the site fault detection was done and the water supply to the consumer is restored back to normal as such the issue is resolved so हे बेस्टच दिल्ले आसा तेणी रिप्लाय सो टिल डेट आमकां आमचो प्रॉब्लेम सुटाव जाल्लो ना आमकां सदांच आमदार कितें म्हणटा तुमचो आता मेन आमदार कितें म्हणटा आमदारान तेन्ना फाटल्या वेळार मोर्चे काडलेलो 13 तारखेक मोर्चे काडलो मार्चाक 14 तारखेक आमचे थोडे लोक आमदारा कडेन गेले पंचा वांगडा सो तेणी सांगलें तुमकां प्रॉब्लेम आसा जाल्यार आमकां 2 दिसांनी सांगपाचो आपूण रोखडो करता पयलीं अजून टील डेट काय ना आमी मिटींग मागली तेजी मिटींगेक आमकां एई जेई आमदार सुद्दां येवन कन्सर्न आमदार बसपाचें आमच्या वांगडा आनी आमचो इशू कितें आसा रिजॉल्व करपाचो म्हणून सो तेंय जालें ना आमचें कांय अजून सो तेका लागून आयज तुमच्या मिडिया माध्यमांतल्यान आमकां आमचो प्रश्न भायर घालचो पडलो पळय पब्लीक करचो पडटा तुमचो प्रत्येक भाशणाक उलयतना आमी आयकलां की आपूण विकली रिव्ह्यू घेता आता तुम्ही एक मिनिट आता तुम्ही येतना पळयला रस्त्याक कितले खड्डे पडल्या ते हय आता येतना पळय खडी घातल्या रस्त्यार ती एक 2 व्हिलर घेवन गेले जाल्यार टायर स्लिपान पडपाचे भुरगे कोण वयता त्या गाडयेक
मग तो म्हणटा आपल्या मायक्रो लेवलीचेर आपल्याक खबर आहा की खंयच्या घरान किती प्रॉब्लेम आसा आनी कितें तें. हांव सिल्वेस्टर. म्हाका दिसता जो आमदार आमचो आसा पयली तो फकत इलेक्शनाच्या टायमार हांगा पासय मारतात आनी कोणेय जर कोणाचें कितें जालें जाल्यार पासय मारतात. ना जाल्यार उदका खातीर म्हाका दिसता हांवें केन्ना पासय मारलेले पळोवना. जर तो मारता जाल्यार 2 दिसां पयलीं तुमकांच ताणें बायट्स दिल्ले आसात आल्तिन्याचेर की आपल्याच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 24 वरां उदक येता आनी थोड्या वाड्यांनी जे जंय उदक अजून शॉर्टेज जे आसा त्या खातीर 20 वरां पावता म्हणून. म्हाका खबर ना आतां आप्रमेता सारको जो आमी आसा ते आप्रमेतात आसात. सायडीच्यान सर भोंवतणी 5 वाडे आसात. दोब आसा, शिरशिरे आसा, कृपानगर आसा, सावरभट आसा आनी खास करून कडसोंगे आनी दोबार सारख्या वाड्यांनी तरी पायपलायनूच पावोंक ना. घातलेली आशिल्ली 8 वर्सां फाटीं जी अर्दकुटी आसा तितूंतल्यान केन्ना उदकूय वचोंक ना. आनी म्हाका दिसता 32 इयर्स जालीं, 32 वर्सां जालीं आमचो आमदार आसा आनी सादो जो आमकां गरजेचें उदक न्ही जेवपा खातीर तेंच जर आमकां जर ज्यो बेजीक नेसेसिटीज आसा त्यो जर आमकां मेळना जाल्यार असले आमदार आसून वा असले आमचे प्रतिनिधी आसून तांकां निवडून काडून कितें फायदो. आनी आमी दर एका खातीर आमी टॅक्स भरतात. फुकट कोण दिना आमकां आनी फुकट दिवपाची गरज ना आमकां. सगळ्या खातीर आमी टॅक्स भरतात आनी सादी उदकाची गरज आसा ती जर सादो आमचो प्रतिनिधी आसत पळय न्ही, जावं मागीर तो पंच आसूं, सरपंच आसूं, आमदार आसूं आनी आमचें बरेपण म्हणल्यार आमचो आमदार आसा तो खूब WRD मिनिस्टर आसा आनी हे दीस जे आसा ते अशे 5 वाड्या वयल्या लोकांनी एकठांय येवन वा एक पार्ट आसा वा ती शाळा आसा पळय न्ही ती इलेक्शन बूथ आसा आनी हो बुथा वयले हे 5 वाडे आसात, 2 पार्ट आसात आनी 2 पार्ट म्हळ्यार ऑलमोस्ट 650-650 लोक आसात. ह्या 650 लोकांचो प्रश्न आसा जो म्हाका दिसता येदो व्हडलो प्रश्न आसा तो कोणाकूच दिसना, आमदाराकूय दिसना नी सरकाराकूय दिसना. सो म्हाका दिसता अशें जर चालूच उरलें न्ही जाल्यार आमकां कितें तरी आमकां रस्त्यार येवचें पडटलें वर एक तर मुखार आमकां डिपार्टमेंट जावं आमदार जावं पंचायती मुखार आमकां जंय आमचें इलेक्शन बूथ आसा हो आमकां वोटींग पासून करतले काय ना हाचेर विचार करचो पडटलो. कारण आमचो रायट आमी करतात, आमची ड्युटी आमी करतात आनी तांची सरकाराची ड्युटी कितें, आमी फकत मतांच मारपाची आनी ताच्या बरोबर आमी इतलीं वर्सां निवडून तुमकां दितात आनी कंटिन्युअस निवडून दितात आनी तुमी मोठ्या अभिमानान सांगतात की आमकां कंटिन्युअस आपूण इतलीं वर्सां निवडून येतात आनी ह्यो गजाली सांगतात. पूण कामाचें कितें, लोकांची सेवा करपा खातीर, लोकांचें कामां करपा खातीर आमी प्रतिनिधी निवडून दिले आनी ताचो फायदो जर आमकां जायना जाल्यार कित्याक फायदो हें वोटींग करून. कारण सरकार आमकां सांगता वोटींग करात, वोटींग करात, वोटींग करात, हो आमचो कॉन्स्टिट्युशन आमकां सांगता अधिकार आसा म्हणून आमचो. पूण आमच्या अधिकाराचें कितें, तांची ड्युटी खंय वयता. सो हो खरेंच कन्सर्न आसा आनी म्हाका दिसता तुमी मिडियांनी वचून ताका आतां हाच्या उपरांत तुमी ताका वचून बायट घेवपाचें ताचें की लोक अशें सांगतात हे ताका दाखोवपाचें आनी ताका हाचेर कितें म्हणपाचें आसा आनी हाचो फॉलोअप जो आसा तुमी करपाचो. कारण तुमचो सपोर्ट जर आमकां मेळ्ळो न्ही जाल्यार हो प्रश्न जो आसा तो म्हाका दिसता थोड्या प्रमाणात तरी सुटावो जातलो. कारण हो बेजीक नेसेसिटी खरें म्हाका दिसता दुर्दैव आमचें ज्यो बेजीक उदक जें आसा तें मेळना हाचे इतले दुर्दैव म्हणटा तुमी आनी म्हाका दिसता आनी कांयच ना. जे उदका खातीर तळमळटा कारण टँकराचें येता तें पिवपाचें उदक आसना, टँकराचें येता तें कपडे धुवपा खातीर आयदनां धुवपा खातीर, तें पिवपा खातीर आसना. आनी हो सगळो दोंगराचो भाग आसा. सादें उदाहरण दिता, शिरोड्या सारक्या गांवांत करमणी म्हणून गांव आसा, तरवळ्या वयर गांव आसा, थंय म्हाका दिसता 20-25 वर्सां जालीं थंय दोंगराचेर केदी व्हडली टँक भरून आख्ख्या शिरोड्याक उदक सप्लाय करता. आनी हो येदो व्हडलो गांव आसा, ह्या गांवा खातीर म्हाका दिसता कांय करूंक जायना. ओके फायनल अल्टिमेटम कितें म्हजें नांव सिल्वेस्टर. उदक दिवपाक फेल जाल्लो आसा. फायनल अल्टिमेटम कितें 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 तुमी आतां डिमांड कितें तुमचो आनी डिमांड कितें तुमचो डायरेक्ट मेसेज कितें दिवपाक सोदता. म्हजें नांव जागृती लक्ष्मीकांत गावडे. म्हाका लग्न जाल्ल्याक आतां 5 वर्सां जालीं. 5 वर्सांनी 4 वर्सां 4 दिसांनी उदक येतालें. आतां लास्ट वर्सासून जुनानसून कांयच उदक ना. पावसाचे दीस आसून सुद्दां आमी पर्सनली 4 दिसांनी ऑफिसान वयताली डिपार्टमेंटान. तो ए सांगतालो म्हाका मिनिस्टराक वचून मेळा. मागीर आमी वांगडाच 15 वांगडा मेळोन आमी थंय गेली तरी तेजो रिप्लाय कांय ना. मागीर म्हणपाक लागलो बुस्टर घालता, बुस्टर घालतलो म्हणून. मागीर कांयच अजून पर्यंत कांयच पत्तो ना. घरांनी जाणटी मनशां आसता, आमच्या तरी घरान दादले मनीस आसा, थोड्या घरांनी जाणटी मनीस आसा आनी तेंची भुरगीं बाळां कोण ना. तेंच्यांनी कितें करपाचें, रातभर जागे रावून मागीर तिंका उदक मेळना. तेंचे जिवाक त्रास, सगळ्याक त्रास.
ही गजाल नवी कळटा आमकां की येईन तुमकां सांगलें की मिनिस्टरा वचून मिनिस्टरा वचून म्हणजे सांगा म्हणपाक हेजो तसो येता की खंय तरी मुद्दाम जावन मुद्दाम करता. आणि आमगे ऍप्लिकेशनां केली सर मिनिस्टरा मेळपाक कोणूच जाय. कांयच नाटकं चालल्या आणि तो एव्हरी टाइम म्हणता तुम्ही सुभाष शिरोडकरा फुड्यान गेले जाल्यार तुमचो प्रश्न सुटाव जातलो म्हणटा. म्हणजे हे अशें कोण सांगता एनजीओ सांगता. म्हणजे हे मिनिस्टराची नाटकं चालल्या. अशें म्हणपाचें तशें सांगता. आणि टँकराचें उदक धाडटा आमची भुरगीं बाळां आसा ल्हान ल्हान भुरगीं कितें करपाचें सर सदांच उठून तांकां टँकराचें उदक घालपाचें आता मातयेचें आमचो उदक आसता ते एक टायम फाटल्या दिसांनी सगळे मातयेचें उदक आसलें आमची जाणटेल्याची पिळग्याची पिळग्यो जाल्यो नवीन नवीन जाल्या तांकां तांकां उदक सामकें 24 वरां मेळटा आणि त्यांच्यो तरी कितें जाता डायरेक्ट अशें दिसता सप्लाय जाता सर त्यांच्या सो टँकीत त्यांच्या अंडरग्राऊंड टँकी तयार केल्या तेणी अंडरग्राऊंडूच ग्राउंड लेवलाचो सो तेणी टँक सगळ्यो सो तांकां डायरेक्ट कनेक्शन तांकां दिल्लें आसता सो तेंचें उदक भरून आमकां पावता म्हळ्यार आमी सगळे सोंपले सुके जशें आमच्या आतां 3-4 जाग्यार रावपा तशें म्हणजे सो तुम्ही आता तेंचें इन्स्पेक्शन जावपाचें पंचायती कडेन रिक्वेस्ट आसा की तेंचें इन्स्पेक्शन जावनी अंडरग्राऊंड टँकी आसा तेंच्यो आणि कनेक्शन डायरेक्ट कट करून दवरुया डायरेक्ट सील करा तेंचे कनेक्शन तुम्ही अंडरग्राऊंड आवाज टँकी आसतले उठयता म्हणून तुमकां प्रॉब्लेम जाता असो दिसता म्हाका मुद्दाम करता अशें सांगत होता न्ही तशें- मे बी करपाक शकता तशें सांगू शकता शकता न्ही. तुम्ही ग्रामसभेक बी हो इश्यू काढलेलो लेटर एप्रिलाच्या ग्रामसभा जाल्ली हांव म्हजो घोव गेल्ले तेन्ना आमी आमच्या गांवान उदक येना अशें म्हणून सांगलें तलसाय थंय तशेंच जाता आणि हे जे प्रॉब्लेम आसा पळय ते फक्त गांवान जे पयलीं पासून जे लोक रावपी आसा पळय प्रॉपर गोंयकार तेकाच हो इश्यू आसा आतां ज्यो बऱ्यो बऱ्यो व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो जाल्ले आसा ते आतां कितलेशेच जाला तुमी पळयला आसतले आतां वाटे येता आसतना तांकां हो इश्यूच ना कारण तांकां डायरेक्ट तांच्या उतून टँकान भरता आनी हांगा पावत सर ते म्हणटा ते पावत ना म्हणल्यार येता काल सुद्दां एक ती आमची भाभी ती एकाक उठोवन पळयलें तेणी उदक 2 उठोवन पळयलें 5 उठली तरी उदकाचो थेंब ना अशें उदकूच येना तरी जागरणां जाता म्हणून आमी मागीर उदक नासतना हॉस्पिटलानूच रावपाचें आनी स्कुलां स्टार्ट जाल्यां आतां भुरग्यांची आमी सगळीं जाणां आतां सगळीं पयलीं सारकी लोक घरान आसना सगळे जाणां जॉब करता आतां उदकाक राखूंक रावपाचें काय जॉबाक वचपाचें काय भुरग्यांक पळोवपाचें काय हेल्थाक पळोवपाचें जाणटेली आसा पळय हातरुणाचेर आसा आमची आतां काकी ती रात जावन तिका थंडी भरला ती तुका आमी हाडून दाखोवंक शकता थंडी भरून ती तोंड सुजला रातभर जागरणां करून असेंब्ली इलेक्शन जाल्लें तेजे नंतर आमदार कितले फावटी येयला एकदा येवना फक्त मरणाक येयलो कोणाचे तरी मेल्लो तेन्ना एकदा येयल्लो तेन्ना ताका हांवें पळयला हरशीं बाय ताका हांवें केन्ना पळोवना ते हांवें आतांच हायलायट केला पळय दोनच गजाली खातीर येता म्हणटा एक इलेक्शना वोटिंगाक आनी कोणा कोणाकी कितें जाता ते. मल पेला तेन्ना एकदा पळयलें तरी ताका पण या सायडीन तो वोटिंगा टायमार तो दिवना आमचे वोटिंग हे एरिया येवत ना ना येवत ना येत ना आमी वोट आम्ही इलेक्शन सुटाव जायना आमचो 15 दीस भितर जर आमचो जर प्रश्न सुटाव जायना ग्रामसभेक गेल्ली पळय प्रश्न सुटाव जायना 15 दीस भितर अल्टिमेटम दिता आमी जाल्यार आमी योग्य तो विचार करून सगळे उलोवन 2027 इलेक्शनाक आमी बहिष्कार घालतले तशें करतले हय इलेक्शनाचेर बहिष्कार करतले आमी विधानसभा खंयचेच इलेक्शन करपाचें ना आणि आमकां सद्याक ना करपाना सद्दां आमकां कितें जालां आतां फॉलोअप घेता अनिकेत जेई सराफ एई संदेश लायनमॅन ओके सो हय सो ते काल सुद्दां येयल्ले म्हाका सांगता तुमचो खंय देव खंय प्रसन्न बरो ना खंय तुमकां हांवें म्हणलें देव प्रसन्न आयकाय हांवें म्हणलें हे दोंगरावयलो देव म्हणल्यार आमच्या वांगडा आसा सदांच हे आमकां म्हणजे जानेवारीच्यान प्रॉब्लेम येयला तुमकां म्हणजे शिरोडेच्या दोंगरावयलो देव लागता म्हणलें मिनिस्टर आसतो तो म्हणल्यार प्रसन्न आसपाना म्हणलें तुमकां म्हणून तुमी आमकां नाटकां करता म्हणलें डायरेक्ट सांगलें स्ट्रेट अवे आणि आमकां अशें भीक मागचें पडटा अशें भीक दिया रे उदक दिया रे म्हणून कितें म्हणपाचें आतां हेजें कोण नाटकां करता आनी कोण कितें करता कांय कळना गौरी नायक आमी जेन्ना ग्रामसभेक गेल्ली पळय तेन्ना आमची झेडपी सुद्दां आशिल्ली हांवें तरी धरलेलें की ती तरी आतां नवी निवडून येयला पळय ती तरी कितें तरी करतली म्हणून हांवें तिका फक्त इलेक्शना टायमार आमगे जेन्ना वांटपाक आयिल्ली पळय तेन्ना पळयल्लें आनी पयर ग्रामसभेक गेल्ले आनी फर्स्ट टायम गेल्ली आसता तेन्ना पळयलें तेजे उपरांत आतां आमचो इतलो तेंप जालो उदकाचो इश्यू चलता आतां तेन्ना काय तेणी एक धेप सुद्दां हांगा दिल्लें ना
ना तेणी विचारले सुद्धा ना लोकांकडे येऊन फक्त वोट करता तेन्ना वोट मागपा येता तेन्ना तांची तोंडां दिसती पडटा आमकां आणि आम्ही करता कोण झडपी सुद्धा ना. बीजेपीच्या प्रत्येक प्रोग्रामात ते अवेलेबल असतात पण स्टेजीर आमकां असतात तेन्ना अवेलेबल जावना हांगा पुन्हा सामान जाल्यार आमचे झडपी इलेक्शन आयले तेन्ना आम्ही एक मिटींग घेतलेली त्या मिटिंगेक दाजी साळकर वास्कोचो MLA आशिल्लो आणि त्याच्या फुड्यान पुनवा फुड्यान आमचे सगळे लोक आयले 20-25 जाण आयले तेणी कितें म्हटलें आमच्या सगळ्यांक सांगलें म्हटलें हे शिरशिरे आफ्रोता वाडा न्ही उदकाचो आनी रस्त्याचो खूब इश्यू आहा म्हणून ना तुम्ही आपल्या मातसो सपोर्ट करा आपूण मागीर सगळे तुमचे प्रश्न सुटाव करता आणि मागीर तुमकां आपूण सीएमाचे खुद म्हणलें आमी एक मिटींग घेवया अजून तेणी एक फोन केल्या खुद आरती पडती गजाली हाडटा इलेक्शन जावन तो एकदा तरी गेलो ना कोण येवना काय ना कोणूच येना इलेक्शन